आमच्या जीडीसी मार्फत आनी GFDC Goa forest development corporation government of गोवाचे tourism department as well as forest department म्हणजे सगळ्यांच्या माध्यमातून आनी कॉपरेशनान हो वॉक ट्रॅक संपूर्ण गोंयभर चालू जाता आनी हो एक आमचो सामको इम्पॉर्टंट स्पॉट आसा तांबडी सुर्ला. आनी त्यान थोडो पयशे ते वॉटरफॉल आसा. कशें आसा की वॉटरफॉलाक वचपाक बंदी आसा, वॉटरफॉलाक कोण वचना. त्या स्पॉटाचेर वचून ते सगळें पळोवपाचो तो आनंद लुटपाचो एक बरो एक संदी बरी संदी आसता. सादारण हांगच्यान एक 500 किलोमिटर चलून वचपाक जाय आनी लोक बरे आसा कितें जावं उमेदीन येता. आनी हाचो फायदो कितें आसता सांगता, कंप्लीट जंगलांतल्यान वचपाची वाट न्ही आनी त्या खातीर कितें जाता की न्हंय आसता एका सायडीन, सुंदर अशें वातावरण आनी सगळें ग्रीन जाल्लें आसा आनी पावसा लागून सगळें पळय टेम्परेचर बिम्परेचर इतलो नॉर्मल जाल्लो आसा की ट्रॅकिंग करपाक सामकी योग्य अशी वेळ आनी योग्य अशी प्लेस ह्या सावड्डे मतदारसंघात सगळ्या संपूर्ण सगळ्या लोकांक पद आसा. आनी त्या खातीर म्हजी विनंती आसा लोकांक की हें करता आसतना सुद्दां स्वताची सगळ्यांची सेफ्टी, आपली सेफ्टी, आपल्या सहकाराची सेफ्टी सगळें दवरून बरे भाशेन हो जो पळय ट्रॅकिंग आसा ताजो लाभ घेवचो आनी बाकीचे सुद्दां ज्यो पळय आसा पळय ते कितें करपाचें आसलें जाल्यार सदैव आमचे डायरेक्टर आसा, MD आसा, आमचे डायरेक्टर जे टुरिजमाचे आसा ती सिद्धार्थ नायक MD, आमचे प्रदीप आरोडकर आमचे GM आसा, वायंगणकर आनी बाकीचे सगळे जे पळय ऑफिसर आसा तेंचे सगळ्यांचे सहकार्यान कशें आसा की हें सगळें घडटा आसतना वेगळ्यो वेगळ्यो फेसिलिटी जर दिवपाक जाय आमी जाल्यार ज्यो अडचणी आसा त्यो कमी आसा त्या आमी निर्णय काडले जाल्यार ते पूर्ण आमी सगळे सहकार्य करपाचो प्रयत्न करतले. त्या खातीर म्हजी विनंती आसा बाकी सगळ्या लोकांक की हेचो आनंद घेवचो, ह्या सिजनाचो आनी ह्या ट्रेकिंगाचो सगळ्यांनी लाभ घेवचो.